वाट चलया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमच्या पावलार पाऊल मारून वाट चलया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमच्या जेरुसालेम शहर देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पाऊल मारून वाट चलया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमच्या Depois tunkar sobre Moga Baba Dunia Kazami Devacha Biblia Amave Kamekabaso Adikuru Chiam Chimawina Kashtapuka Fidel Mogatasa Tanapuri Salani Mulagi Sobre Chopres Mawin Chunga Sami Kuria Mave Devataka Megis Pekuli Kawakuchu Tashis Mave Jaya Kazasa Taknosa Disambanta Kazara Jaya Taka Devacha Shirwadaniada Adikuru Zaniatapasu Amut Sakura Zakam Chimane Chigurasa Tesoga Kami Devacha Kuria Babace Tutacha Iporita Mentionali Amen. Shanti Tumche Sobeasu Antumche Sobeasu Moga Babinu Jetucha Punarjivamala Chana पवित्र सभेत भावार्थांची संख्या वाढूंक लागली तेन्ना जेजूच्या धर्मदूतांक तांकां आदार दिवंक तांच्या आदाराक पावून भोवपाक जावंक लागले 12 वर्सां आनी म्हणून त्या 12 धर्मदूतांक तो वावर मातसो जायना जालो कित्याक जायते लोक पवित्र सभेत जेजूर विस्वास दवरूंक लागलो आनी पवित्र सभेत भितर सरलो आनी देखून ह्या वावराक हातभर लावन धर्मदूतांनी 7 जाणांक वेंचून काडले आनी तातूंतलो एकलो म्हळ्यार भाग्यवान एस्तेर अशें स्टीफन जो पयलो रक्तसाक्षी भाग्यवान स्टीफन देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरलो केले ह्या 7 जाणांक वेंचून काडटात कित्याक तांकां जबाबदारी म्हळ्यार देवाचे उतर परगटून केली गरजेवंतांक आदार दिवप आनी आपोस्तलांक मदत करप आनी हे करतना ते आपले प्रामाणीकपणान वावर करतना स्टीफन हो पयलो माथेर जाता कित्याक तो जुदेवाक भिरांतीपणे जेजू सोबंदराच्या मरणा विशीं सांगता की देवाच्या पुताक संवसाराच्या सोबंदराक तुमी जिवेशी मान आनी हे करतना लोकांक खूब राग येता ताचे विशीं आनी म्हणून ताका ते फातरायता ताका जिवेशी मारता मोगा बाबून भगवान स्टीफन हो पवित्र आत्म्यान भरलेलो एक तरणाटो कसो आनी ताका गिरीक येताले आनी म्हणून जायत्या लोकांक ताणें जेजूची वळख दिली जायत्या जाणांक जेजूचो शीर हाडलो आनी म्हणून तो हे करतना देखून ताका जेन्ना जिवेशी मारलो ताणें तांकां प्रोत्साहन दिलें आनी म्हणून आयच्या शिवण आमी आयकता कशे तरेन जेजू आपल्या पाठलागारां विशीं सांगता की जेन्ना जेजूचे पाठलागार ताचे सर्गीच्या राजाची बरी खबर परगटतले लोक तांचो द्वेश करतले तांकां फातरायतले तांकां बंद खोलीत घालतले पूण त्याच बरोबर तांकां तो ताकीद दिता भियो नाका भरवसो दिता तांकां कित्याक पवित्र आत्मो तुमचे थंय आसतलो आनी हेच पळयता आमी जेन्ना स्टीफनाक लोकांनी फातरायलो स्टीफन मरनाक भियोंक ना ताणें खुशालपणी धादोसपणान आपलो जीव जेजू पासत दिलो आनी ताणें पळयलें कसो तरेन जेजू ताका येवकार दिता स्वागत करता सर्गेच्या राजाक आनी म्हणून तो जेजू भाशेन दुसऱ्याक भोगसोक फुडें सरता बापाक तांकां बोगस तांचे मनांत तातो तांचे उटास प्रमाणे तांकां भोगसोले दिले पळय मोगा बाबून ह्या नातालाक आमी होच देवाचो अनकंडिशनल म्हळ्यार कसलीच आड नासतना देवाचो मोग आमी जगेंतल्यान अनुभवलो
असा आम्ही तयार भाग्यवान एस्तेवा भाषेत दुसऱ्यांक भोगसणे देऊ दुसऱ्यांक स्वीकारू आणि अशा तरेन आमी दाखोवं की आमी क्रिस्ताचे पाठकांतर म्हणून तरी आमी सांगून आमकां चुकींतल्यान ती कृपा मागोयो जेन्ना जेन्ना आमी जेजूक साक्षी दवरून आमी दुसऱ्यांक भोगसणे देवूं त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासून आमी दूर धरून म्हणया हांव कॉटकीन सर विदात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची तुमतणाव सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात म्हजो अपराध बडो अपराध ह्या पासून भाग्यान सदांच सांगपार मरे सगळ्यांक देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता सोबत आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमीन सौम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सौम्या काकुतकर सर्गी आनी शांतताच्या संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सरखोद वेदात्या बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका आदीन बसता तुज्या तर वैभव पासत आमी तुका वाकांता सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सौम्या देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर बापाच्या उजव्यार बसला आमची मागणी आयकून घे संगती देवाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित एकलो ईश्वर एकलो प्रार्थूया प्रितीच्या बाबा आपणाक दोन दितोल्या भोगसोनी मागो भाग्यवंत देवान आपलो प्राण सोड आनी असलो तो सासणाच्या जिविताक जगलो हो ताचो जैतवंत मोग संभ्रमून आमच्या दुस्मानाक भोगसो आनी तांचो मोग करून आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे आयकणाचे येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमीन दुधाचे ते सगळे पासून इस्तेव कुरपी आनी बोडान करून लोकांमध्ये व्हडल्यो खुन्ना आनी विस्मितां करतालो मुक्त जाल्या म्हणलेल्या देवस्थानांतले थोडेच जाण ताचे कांय जाण सिलानिकार आनी अलेक्झांडरकार आनी त्या भायर सिलासियाचे आनी आसियाचे थोडेच जाण उप्रासले तेच देवा कडेन वादविवाद करूंक लागले पूण तो सारवायेन आनी आत्म्यान करून उलयता देखून ताका फुडो करूंक ताचे लागीं कोणूच नासले हें आयकून ताच्या काळजांत राग सुस्तालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किलावंक लागले पूण ते पवित्र आत्म्यान करून सगळ्यांक तेडून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची महिमा देखली आनी जेजू देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसलेलो पळयलो आनी ताणें म्हटलें सोर उक्तो जालो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक बसलेलो म्हाका दिश्टी पडटा पूण ताणें व्हडल्यान कुयल्यो मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताचे आंगार गेले उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो आनी कवळकी आपल्या आंगावयली एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरली त्या तरणाट्याचें नांव सावलो इस्तेवान फातरांनी मारलेले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें सौम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे देवाचे उतर
सुसंस्कार तुझ्या हातात बाप्पा घालता म्हजो आत्मो तूं म्हजें घडो तुजी म्हाका थाती तूं म्हजो किल्लो तुजे भितर म्हाका आसरो दी खरेंच तूं म्हजें घडो खरेंच तूं म्हजो किल्लो तुज्या नांवा मुखार म्हाका चलय म्हाका वाट दाखय सदा तुज्या हातान म्हाका घालता म्हजो आत्मो तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुजी वायट म्हाका सोडवण्ण सर्वेस्पराक विस्वासी देवा तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भोंवतलो आनी मुरगळटलो सदा तुज्या हातान म्हाका घालता म्हजो आत्मो म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार तुजें दर्शन म्हाका दिवं तुज्या चक्राक सोतूस बुडीत कर तुज्या मैमागान म्हाका सोडय सदा तुज्या हातान म्हाका घालता म्हजो आत्मो उदकाराक सोंप्यो मिरवयो सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका सय सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो उस्वार सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो तुमचे सवे असो मत प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य जेसून आपल्या धर्मदूतांक म्हणले मनशांताय चेडू रावत ते तुमकां धर्मस्पेंत व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेलकोन मारतले म्हजे पासून त्रासा पातशिया सोर्शे ताच्या अनुभवताच्या फुडें तुमी गोवाय तेंचे खातीर तुमकां व्हरतले पूण तुमकां धरून तितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते कळीत जातले कित्याक उलयतलो ते तुमी न्हय पूण तुमच्या पापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो जिवेशी मारून पाव पापाक आनी पापय पुता दवरून दितलो दिवो हांव पापायचे उपरासन तांचो पुराण काडून लायतल्यो म्हजे नांवा पासून सगळो लोक तुमचो देस करतलो पूण शेवटाक पर्यंत धीर रावातूच दारून चाडतलो जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका ख्रिस्त गीत घेऊया C43 भीतीचे ऋण्यासवे आमची कासा सकानी दक्षराम गेले जेजू तुका भेटयता सकानी दक्षराम गेले जेजू तुका भेटयता उदकाच्या थेंब्या वरवीं आमकां तुज्या गिरायता
तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखारी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोयसवेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. आम्हा मनशापासून आमच्या सोन्याक गवायलो भाग्यवंत दिसते आपलो जीव घेवन फाटीं सरलो. विस्वासी सिसाचो मोग संक्रमण जेजूच्या प्रमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जेजूक साक्ष्य दिवन आनी कश्टां गरजा मध्ये लेगून ताका विस्वासी रावूंक आमकां बळ दी म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देण वासुया. वयाचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्ववेदान आनी शासनाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वदाय आमी तुका देण वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो आनंद सर्वपणे जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ डोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश वांकयलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान भेटून वचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्तीच्या सद्दा परत सगळ्यांनी तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतर आयकता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोत सर्ग आनी संवसार बलतच्या वैभवान ओसोरकीत कासय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय. ओसोरकीत कासय जय. बाबा तरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मावळाचो संपयच्या ताणें आमकां घेतलो. तुका देण वासून तो मोठो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर दवरची. तेच पयलींच्या वर्सां ताणें कास घेतली तुका नव्यान देण वासून ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची कास. नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे मोग सदमेच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वालोतले हे म्हज्या उगासाक करात. भावांताचो गुण बरोबरूया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी कास तितलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवानी सर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाबाच्या तुज्या मनाचो आनी गुणाच्या मनाचो आमी भोवतेपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोदूची कास तुका समर्पिता. तुजे उपकार आमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून तुका देण वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटोऱ्या पासून आसता. पवित्र आपल्या एकठांय कर म्हणून आमी नामृताय मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सगळ्यात सगळ्यास कर आणि लियो आमचे भागिवन पापा डेरेक आमचे गवळी पापा आणि सगळे अनेक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगत वाडय. पुनर्जीवन मनात सोबरून सदर मेळया ते आमच्या भाव भयणची कापट कर. तांकां आणि तुजे इश्टदेव मेळ्या समेस्तान तुझे कुसळ मुखां म्हणून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाच्या संगाती भाग्यवान तुझे तिचो पती भाग्यवान धर्मदूतान आणि सर्वकारी तुका मनवली आमच्या सगळे भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांच्या संगाका तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदा बाबा सर्व वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनान. आमेन. आमच्या स्वर्गराज्या देवाना धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी गांवांत म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज समकाय, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जाव. आनी आमचो दिसवटो पुराय समकांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्वांतले आमकां दया करून या जिवितात समस्कांची शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेवंत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतली सुरय आनी सर्वांतली वाटोय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोबे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुताक मारले तुमकां शांती दवरता, तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पालकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवाजाचे दिश्ट कर आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका बरोबर सांबाळ. तुजो जेवताय आनी राज चलयताय सासणाच्या सासणा. आमीन. सोब्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवं. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसली देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतात. शेळीच्या जेवणाक आपले ते सोबे आनी सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पुनच्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D8 पेज नंबर 110. The Lord Jesus, mogaluder, kitlo mogades tamso, amche soshi, disrat rata, amka samam soloita, tachi bokor, erkonasa, supon piti kotalo. Sangat angkat dikau, warga Dewi Mogasu. Ablo sangat angkat dikau, warga Dewi Mogasu. प्रार्थया. सतीच्या बाबा धर्मदूतांनी नेमलेलो तुझो प्रधान सेवक भाग्यवानेस दे. पवित्र सभेत कृपेन गरजेवंतांचे चाकरेक लागलो. ताच्या संभ्रमासमयार
आमची सोडवण करचे खातीर जन्मलेल्या तुझ्या पुताची खूब निवड आमी घेतल्या ह्या देण्यापासून तुका दिनवासू आमकांय आमच्या भावा भयणीची सेवा चाकरी करूंक उमेदीक भरून आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्वरूपचे सोबे आसूं आणि तुमचे सगळे असो. सर्वदाते बाप भूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीत तुमकां धाडटा देवाचे बडकर बाबा भयणीनो दिया शाबासकी भोगता सगळी बारा बरं ताळयो पेटात क्रिस्तांव जैतिवंत आमचो देव जैतिवंत आमचो देव जय जेजू जय जेजू जय